भाऊ सद्याक तुम्ही लोकुत्सवान आहा ट्रायबल मेला मार्ट हितून तुमचे स्टॉल आहा आणि तुम्ही हांगासर झाडू करता आणि झाडू विकताय आणि घरा ती करून हाडटाय थोडी. सो तुमकां कितकी वर्सां जाली तुम्ही हे हिराचे झाडू करता? आमी खूब वर्सां जाली 20 वर्सां जाली करपा लागले. कोणाल्या भाटां वचप पाडपाड कुडीत पडले आसल्यार हाडलें की काण तासले टायम मेळटा आनी तासले आनी एक सान बांदता जाल्यार एक दीस लागता. हीर काडून सगळें तासून बांदपाक एक दीस लागता. हिरांचो एक झाडू करपाक तुमकां कितके चुट्टां जाय पडटा? बरी व्हड चुट्टां जाल्यार 3 चुट्टां जाता आनी बारीक आसा जाल्यार 4 चुट्टां जाय. तुमी हिरांचो झाडू करता पळय तुमकां तो तन्नोच तुटो जाय पडटा वा सुको तुटो जाय पडटा कशें कितें आसता? ना चड पिकपा जायना. तन्नो असल्यार फायदेशीर पडटा. सान बरी उरता तन्नो असल्यार आनी जून असल्यार ती हीर बी ते मोडटाय न्हू रोखडा बेगिनी तेका लागून. तन्नो असल्यार मातशें वावड जाताय मागीर बरें उरताय. जेन्ना तुमी झाडू करता तुमकां आनी कितें दुसरें मटेरियल लागता हेका? आनी कितें एक चुट्टां काटा वावडी ती मातशी बारीक येयली जाल्यार तेका ती दुसरी वायत धरची पडटा हें करपाक फाती जावपाक. पळयता दाखयता तुका. ही ती मातशी बारीक जाली तेका दुसरी वायत धरची पडटा. आनी हो ती तुट्टाचीच न्हू ती? हय ही चुट्टाची आनी हो मातशी हो हीर जालो ना ते मातशी ती मोडी येयली तेका आनी मागीर ती कमी पडटा न्हू हेका स्टीन फेरपाक अशें जावपाक जाय. अशी अशी परती फाती जावपाक जाय 3 फावटी. मोडी पडल्यार तेका सोम उजार करना तुमी? सोम ना सोम घाल्यार बरें जायना. हेची तेका मूळ सकट येत न्हू ते तेजें हें येतात पळय ग्रीप बरी मेळटा. हय घट मेळटा आनी मागीर ते मोडी हाडलेल्यार मागीर ती दुसरी वायत धरची पडटा हेका. असले झाडू आहा पळय आतां तुमी दाखयला पळय खुबशे दिश्टी पडना तेका खूब त्रास लागता आनी तुमी ते आजुनूय करता? हय आमी करताय. सो तुमकां हेजो व्हॅल्यू मेळता तुमचे इतके हार्डवर्क घालून एक करता तुमकां मेळता? हाल्यो म्हळ्यार कितें जाता आमी दीस मोडून करनाय तो एक टायम मेळटा तेन्ना टायम मेळटा तेन्ना केलो दवरलो आनी केन्ना आनी दिसा टायम मेळ्ळो बसल्या कडेन. एक झाडू तुमी कसो विकता? एक झाडू आतां आमी 300 रुपया विकताय. 300 रुपया? हय. आनी एक झाडू तो हीर काडून बांदता जाल्यार एक दीस लागता. हो वेवसाय तुमच्या फॅमिलीन पयलो आसलेलो? हय पयलींसान आहा? पयलींसान आहा. तुमी तुमच्या हे कडेन आवय बापाय कडेन शिकला? ना म्हागेलो आवय बाप बांदतालो पयलींसान मागीर आमी तेणे आमकां दाखयलें ना. तुमकां दाखयलां म्हळ्यार दुसऱ्या कोणाल्याक पळोवन आमी तें परत सुरवात केल्या. आतां हें फुडलें जनरेशन आहा फुडलें जनरेशन तुमचे दुसरे आतां तुमचे भुरगे आहा आसतले ते कोत्ता हें वो करिना? तांकां आमी सांगल्यार करतात न्हू ते सांगपा जाय तेका ह्या भाशेन करपा जाय म्हणून. पूण सद्याक तुजे कोत्ता ह्या वेवसायान येयल्या वो ना? ना मुगेले भुरगे आहाय ते करना. नातू आहा तो आपणा दाखय म्हणटा. नातू आहा तो? हय नातू आहा तो बाप आपणा दाखय कशें करपा तें आनी म्हाजे कडेन येवन बसता बी पळोवपाक बसता म्हणजे तेका इंट्रस्ट आहा? हय इंट्रस्ट. आनी खंय सान येयलो बाप सान बांदता दिसता म्हाका. ओके. तुमचें नांव कितें? खुशाली गणेश येळीप. आनी तुमी हुंयसान येयला? मोरपिल्ला. मोरपिल्ला सान येयला? मोरपिल्ला सान येयला. आनी हे पळय तुमी लोकोत्सव जाता लोकोत्सवान तुमकां हें तुमची कला आहा ती दाखोवपाक लोकांक गव्हर्मेंटान एक तुमकां हें दिल्या ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या तुमकां कितें सांगपाचें हेजे बाबतींत? हेजे आनी आमकां कांय तेमी हांव आतां 3 वर्सां जालो येता हांगा म्हणून तेजे आमी बसले नुगारा आमकां कांय दिलें ना. आमी कितें वेपार हाडलो त्या वेपारा पयसो आमकां मेळटा दितलो अशी आनी तेंगेलें च्या जेवण सगळें मेळटा ते दिता. पूण तुमकां एक सपोर्ट कसो गव्हर्मेंट कितें दिता तुमकां उत्साहीत करपाक कांय दिना? आनी आमकां कांय दिलें ना. पळया दिता जाल्यार म्हणून ते दिल्ली जाय ते फुडल्या वर्सा येवप नाल्यार येवप ना. म्हणजे तुमकां एक सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार तुमकां उर्बा येतली गव्हर्मेंटा कडच्यान सपोर्ट मेळ्ळो. कितें जाल्यार आमकां म्हण एक दिसा एक आमी आतां कितें 500 रुपया जोडटाय दिसा तेणी बसल्या कडेन आमकां कितें 1-200 रुपया म्हण दिले जाल्यार ते तुमकां बऱ्याक पडटलें. आमकां बरें आमी उमेद जाताली. आतां लोक ह्यो
तुमचे झाडू आहा पळय ते इकूंक इकते घेवपाक येता लोक येता येता मग कोणी अजून सुद्धा एक मेळा सुद्धा कोणी एक पासून तुजी हें जावना ना तो तुका दिसता हेचे पळय नवे पदार्थ येयल्या तेका लागून तुमचे हें कितें हें पडलां तुमकां आतां कितें जालें हें अंदू मरे हांगा उगडल्या हांव वर्सां थंय रावता सकयल म्हणजे हे सायडल्यान लोक येयना लोक येयना तसो वयता तुमकां तुमी सायडीक पडलेले पडल्या सायडीक आनी एक वर्स आमी येयल्ले सगळे काबार जाले आमगेल्यो म्हणजे ते सायडल्यान तुमकां फायदो पडलो ते पळय एंट्रन्स आहा पळय थिंगा तुमकां फायदो आसलो येवपा लोक लोक चड येता अशें जालें आतां तांकां सांगपा जाय म्हाका ओके व्हरता काय म्हणून थँक्यू बरें